Corazón polvo, sodora poros vorto, sorbes poracemoni, soglia porosus vorte, devacha damrasaduya, tacha mondiram samuya, devacha damrasaduya, tacha mondiram samuya. Devotis soalnya, moga Bapak yang melakukan sampai dewacia tentunya, kirim magia, jam coba berkasih berdaya berada saat kami bersama dengan lagi, jam kazal termasuk di sebelum tata dewaso asyik ladanya ada kerun, jangka jemaatnya cedera sesan dari yang dapat satu malam sama, dan soalnya Bapak yang kami dewacia tentunya. Aisyah Joseph Selva Raj HR Member Inspector bersama saya mencari gaya tiga gaya teman teman sasa cecibit follow coaching. तसेच तेव्हा कार्यक्रमामध्ये माझं निश्चित दिसता आपल्या जीविताच्या देण्यापासून देवदेव विलास फर्नांडिस किरण मागोया देवदेवापासून तसेच प्रेग्नेस विचार जीविताच्या देण्यापासून प्रेग्नेस बदललेला असा किरण मागोया देवदेवाने विसरला असो तेव्हा ताका आपल्या आशीर्वाद म्हणून सहज देवाच्या कृपा सगळ्यांना ताका पावा जाऊन जेजूच्या उजवाडात तेचो ताका दोघांना पुढे आत्म्याची बलायकी सावध मागूया. बाबाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे शांती तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो. बघा बाबांनो आयच्या दोन्ही वाचपाने आमकां आयकूंक मेळटा की व्हड कोण आसा तेचे विशीं ग्रेटनेस व्हडतेपण. एक पयल्या वाचपाक मोजेस ताची लिडरशीप एक फुडारी कसो ताचे व्हडतेपण आमी आयकतले आनी दुसरे वाटेन ताच्याशी बरोबर जेजू व्हडतेपणा विशीं एका भुरग्याचें उदाहरण दिवन आमकां ताचें म्हत्व सांगूंक सोदता. पयल्या सगळ्यात मोजेस देवान वेंचून काडलो खालते काय मनीस देवाक घालतो जाता आनी कितें देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक पावता. म्हळ्यार देवाचे येवजणे प्रमाणे तो आपल्या घरचे तो एक फुडारी कसो तांकां सगळ्या तांच्या सुखा दुखांत तांच्या वायटांत मोजेस आपल्या घरचे संगात आसा आनी ताचें व्हडतेपण म्हळ्यार तो देवान वेंचून काडला म्हणून गर्वान आनी अहंकारान करना पूण सादेपणान तो ताची काळजा मनात समजून खेरीत तो तांच्या दुखांत आनी तांच्या कश्टांत सहभागी आसा. म्हणून एक्झोडस वा सुटका ह्या पुस्तकांत तांचो प्रवास जावं वाळवटांत इतले दीस ती भोंवताली वेगवेगळ्या परिस्थितीक सांपडटाली त्या सगळ्यात मोजेस आपल्या घरचे सांगात आसा. खेरीत जी कितें देवाची वचून आसा ती तांकां खालते कांय उक्ती करता पूण त्याच बरोबर जेन्ना जेन्ना पौलजान चुकता वायट मार्गार वयता देवा पासून पयस वयता मोजेस आपूण स्वताहून देवा लागीं तांचे पासून वचने आनी विनंती करता. दुसरे वाटेन आमी पळयता मोजेस एक व्हडलो प्रवादी कसो एक फुडारी कसो पूण जेन्ना देव ताका खेरीत ताच्या निमाण्या दिसांनी ताका जाणीव करून दिता की आता ताचो प्रवास संपत आयला आनी म्हणून मोजेस निराशी जायना पूण व्हडा खुशेन जे कितें देवाची येवजण आसा ती फुडें सारता म्हणजे ताका होकार दिता आनी जोशुआ आपले फुडारीपण जोशुआच्या अधीन करता आनी प्रोजेक्ट आपयता जोशुआ सांगता तें करून कित्याक ताका देवान वेंचून काडला. हे ताचें खालतेपण की आपले सगळे कितें अधिकार आपले
तो जोशुआ आवडटा आणि हेच जेजुआचे शिकोवळेंतल्यान आमकां शिकयता जेन्ना सिसांमध्ये घुसपो वाद चलतालो संवसारांत सगळ्यात व्हडतो आनी तेन्ना जेजू एका धाकट्या भुरग्याक आपण हाडून तांचे मदीं उबें करता आनी सांगता जो कोण ह्या भुरग्या भशेन जाय तोच व्हडतो जो कोण ह्या भुरग्याक म्हज्या नांवान तेका मान सन्मान दिता तेका मार्गदर्शन दी तोच व्हडतो जेजू कितें आपल्या शिष्यांक जेन्ना एक उदाहरण दिता जेजू आमकां भुरग्या भशेन जावंक पळयता भुरग्या भशेन म्हळ्यार कितें भुरग्या भशेन म्हळ्यार चायल्ड म्हळ्यार निस्वार्थीपणान कसलेच खोटेपण तांचे म्हणजे विस्वास जशी भुरगीं आपल्या आवय बापायक विस्वास दवरतात जशी भुरगीं आपल्या आवय बापायक अवलंबून आसात जशी भुरगीं कोणाचोच राग मनांत दवरिनात कसल्याच गर्वान आनी अहंकारान भरिनात कसल्याच खोटेपणान ना म्हळ्यार काळजा मनांत नितळ आसात तशें आमी काळजा मनांत नितळ आसो आनी संपूर्णतायेन आमचें जिवीत देवार पातळ जेजू आयज आमकां आपयता आनी देखूनच तूं म्हणटा जेन्ना आमी जातले अशी भुरग्यां बरी तेन्ना आमी व्हडतो मान जोडूंक पावतले तर मोगा बाबा न्हू ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना खरीत मागोया ह्या देण्या पासून ह्या वेळार सगळ्यांच्या पात्रांचो उल्हास करूया तशेंच दर्या आनी सगळीं सांगता म्हणया हांव पातळी सर्वदा देवा आनी तुमकां आवडीन म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनाची दुर्दडाव जावन वायट बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केले म्हजो अपराध म्हजो अपराध ह्या वाक्यांचो सांगपाक बरें सगळ्या लोकांक अनुभवता आनी तुमकां आवडीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वराक विनंती करात सर्वविधा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां सुनाका सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूत कर सौम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सौम्या काकूत कर प्रार्थुया स्वर्गविधा आनी सासणाच्या देवाक बाप म्हणून तुका आवलो मानून आमी दीन घेता तुजो पवित्र आत्मा आमकां दिला तुवें आमकां तुजे भुरगे केल्याय ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक कर आनी अशें तुवें वाचयलेले दायज आमी जगुशेक कर हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या गुणांची येता देवाच वचयता सासणाच्या सासणाक आमेन दुसरे शमोतीच्या पुस्तकावरले वाचन मोजेसान अख्खा इस्रायलेक असे सांगले म्हाका 120 वर्सां भरली आनी आतां मथान म्हाका जाय तशे भायर भितर सरूंक जायना त्या भायर सर्वेस्परांनी म्हाका सांगला तूं ही जोरदार न्हंय उदरचो नाय सर्वेस्पर तुजो देव तुजे मुखार वेतलो ह्या राष्ट्राची निसर्ग करून ताका तुमचे अधीन करतलो आनी सर्वेस्परान सांगला तशे जोसुवे तुमचे मुखार वेतलो शियोन आनी ओळख्या अमोरिताच्या राजांचे आनी ताच्या गांवांचे सर्वेस्परान निसर्गण केले तशेंच ताचे करतलो आनी सर्वेस्पर ताका तुमचे अधीन करतलो आनी हांवें तुमकां घाल्ल्या हुकमा प्रमाणे तुमी तांचे थाळ करतल्यार धीर घेयात आनी व्हड रावात तांकां भेय नाकात तांचे मुखार पांगू नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे बराबर चलतलो तो तुका विचारचो ना तो तुका विसरचो ना म्हूण सांडचोय ना तेन्ना मोजेसान जोसुवेक आपयलो आनी अख्ख्या इस्रायलाचे उजीर ताका म्हणले धीर घे आनी घट राव जो देश सर्वेस्परान तांच्या पुर्वजांक दितलो म्हूण सपूत दिला त्या दिसान तांचे
दाय ताची पोचा सर्वेश्वराचे नाव बरगड करता चला आमच्या देवाची वळवी गाजया तो आमचे पडत ताचे काम संपूर्ण कित्याक सगळो ताचो वाटो प्रामाणिकपणाचो आमचो दबार सर्वेश्वराचे दाय ताची पोचा जेन्ना सर्वेश्वरान राष्ट्राक आपले दायज दिले जेन्ना मनशाच्या भुरग्यांक वांटून घाली तेन्ना देवाच्या पुताची संख्या पळोवन तांच्यो शिमो थारायल्यो आमचो दबार सर्वेश्वराचे दाय ताची पोचा पुर्विल्या देशाचो उगडास कर काळा फाटल्यान काळ गेल्लीं वर्सां मनांत हाड तुज्या बापायक लागीं विचार तो तुका शिकयतलो तुज्या वडिलां लागीं विचार ती तुका सांगतली आमचो दबार सर्वेश्वराचे दाय ताची पोचा पूण सर्वेश्वराचो वांटो म्हणल्यार ताची परजा जाकोब ताच्या दायजाचो वांटो एकलो सर्वेश्वर ताका वाट दाखयता ताच्या सांगाता परको देव आनीक ना आमचो दबार सर्वेश्वराचे दाय ताची पोचा उद्गार सर्वेश्वराक जाय सर्वेश्वराक जाय सर्वेश्वराक जाय सर्वेश्वराक जाय सर्वेश्वराक जाय सर्वेश्वराक जाय स्वामी म्हणटा म्हजे चूक तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी मानवीक काळजाचो सर्वेश्वराक जाय सर्वेश्वराक जाय सर्वेश्वराक जाय सर्वेश्वराक जाय सर्वेश्वराक जाय सर्वेश्वराक जाय सर्वेश्वर तुमचे सोबे असो तुमचे सगळे असो मताप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोमिया एकदा शिष्याने येशूशी येऊन विचारले स्वर्गराज्यात सगळ्या कोण तेन्ना येशून एक ताकोट्या भुरग्याक आपोवन हाडून तांचे तांचे मदें उबो केलो आनी म्हळें हांव तुमकां सत सांगता तुमचे मन पोदलिया भोगोर आनी तुमी नव्या ताकोट्या भुरग्या वरवीं जाल्या शिवाय तुमी स्वर्गराज्या भितर सोगीच ना म्हणटाच कोणूय आपणाकूच ह्या भुरग्या बरी येगान करती जाल्या ती स्वर्गराज्यान सगळ्या कोण ओड एक ताकोटल्या वसव्या भुरग्याक कोण म्हज्या नांवान कित्याक जाल्या ती म्हाकाच येत्याक पळयात ह्या ताकोटल्या एकलस लेगून तुमी पेपरुवा करून न्हय कारण हांव तुमकां सांगता तांची राखण करतात ते कोण स्वर्गांत आसत्या म्हज्या पापाचे मुखामोल तांबो नासतना पळोवन आसात तुमकां कितें दिसता कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळयो आसल्यो आनी तातूंतली एक सांगली जाल्यार नोयान नोय दोंगराचेर सोडून इंदांतली ओडसारून गेल्या तिका तो सोडून वेचो ना काय आनी हांव तुमकां पुराण सांगता ती मेळी जाल्या सांडून नॉस्ट्रेलिया नोया नोय शेळये पोरोस हिच्या विशीं तो अदीक कुशेल जाता तेच परी ह्या ताकोटल्या भितर लोक एकोय इबाडलो स्वर्गांत आसत्या तुमच्या पापाक नाका
जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका ख्रिस्त. गीत घेऊया C6. बघितल्या फुला ईश्वराक सोडले देणे जेसूच्या काळजासवे भेटयता काळीज मोजे जेसूच्या काळजासवे भेटयता काळीज मोजे. जेव्हा आपण विचारणे तुमचे बलिदान स्वर्ग पिता देवा बापांना तसे जाऊ नका. तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाने मिळणे आमच्या नेके पुरुषाच्या दवाक सगळंच करणार. स्वर्गस्वरांच्या बाबा आम्ही तुका भेटोची दिली तुझेच का प्रतीक तूच आमच्या हातान काढताय तुझे पदवेन ती बदलताय आणि आमचे सोडवणीचो संस्कार करून आमकां दिताय तर प्रसन्न जावन आमच्या हातात ती दिली तू मानून घे तुझ्याच पुत्राचे तुझे नावी आमेन. स्वर्गस्वरूपचे सवय असो आणि तुमचे सव्य असो आमची काळजा बाळगूया. आम्ही ते सर्वेस्परात राहतात स्वर्गस्वरांच्या देवा देवासूया वयश आम्ही करूक हवो. स्वर्गस्वरा पवित्र बापा सर्व पवित्र आणि शासनाच्या सर्व कार्य आणि सर्व दायामध्ये अधिकमासून फावो काय तो नीतीचो नेमच्या फायद्याचो प्रीती तुळे मनशात बसले प्रीती ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्तांच्या सोन्या उबी दळी ताका सोडले ताचे उद्देशी देवदूत आणि सर्वेचो सगळो दरबार तुझी तोर महिमा म्हाका आणतात तांचे सांगाती आमचे ताळे म्हणून आम्ही तुझी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वर स्वर्ग आणि संसार बोला तुझ्या बाबा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्र गुणांची सोय तुझ्या पवित्र वाक्यान घालून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोन्याची जो क्रिस्ताची खूब आनी बरोबर आपल्या सुशेष कष्टांचो संपयचे अधिकाऱ्याने घेतलो तुका देव वाचून तो व्हडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोनेच घेयात आनी खायात ही म्हजी खूब तुमची पासून सगळं तुमची. तेच बरे जेवण जातूच ताणें खास घेतली तुवें नव्यान ती वाचून ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणलें तुमी सोनेच घेयात आनी आमचे पियात आनी म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासणी परगाचे पातकांचे बक्षरे मनशाक तुमची पासून आनी समेस्त मनशा पासून ते वावरतले हे म्हज्या उलासाक करा. बाबाचो बरोबरूया तुझ्या कुस्सा आणि पुरचन कोणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलें सौम्य संवसाराच्या सोडून बाबाच्या जन्माचो आनी पुनर्जीवनाचो आमी खूब उदास करता आनी हो जिविताचो बरी सगळ्याची कास जावन दिता तुजे मुखार येवपाक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो देखून आमी तुका देवासता आनी जे तुजी पूर्ण निरगो शोधल्या वाचून आसता पवित्र आत्म्याक भेटय म्हणून आमी नम्रताय मागता. सर्वेस्वरा आगे पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र सूर्याचो उगडास करो आणि लियो आमचे भगीवन बापा नेरे आमचे दोळे बापा आणि समय आम्ही बर्गा बरोबर तिका प्रीती मोगून घडय. सर्वेस्वरा तुझे चाकरा जोसफ सिल्वेराज
ची काकूट कर तुका या संसारातले तुका अपॉइंट केलो जो सो पवित्र स्नाना वरवीं जेसू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनाचो भोगोत्सव करून मेलिया त्या आमच्या भाव भयण्याची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टपतीत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे बसुळीत मुक्काम पडून फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकुर मारये देवाची मेस्तांगाती भाग्यवान तुझे तिचो पती भाग्यवान जांगी शांतान भाग्यवान फ्रांसिस भाग्यवान जूड भाग्यवान धर्मदूतान आणि सर्वकाळी तुका मंडळीयान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगात तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याची सुवरवी त्याची सुसंगता त्याची सुतार पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बाबा सर्वंतर मंडळ तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सर्वांची आराधना धरून ताने शिकवलेले प्रार्थना आम्ही भावार्था म्हणूया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाम पवित्र तुझे राज सामकाय तुझी गोष्टी सारखा सदा तशी संसारांचा आणि आमचो दुसरो प्रायसाय सामकांदी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या मुचिता तशी आमची पातकां मोगोस आणि आमकां ताणे पडू दिव नाका वायटांतले आमकां निबर सर्वेश्वरा सर्वांतले आमकां दया करून या जिवितात सर्वस्कांनी शांती आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुगंधाला जेजू क्रिस्ताचे आमी बरोवशेन लेखता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीचो पातकांतली सुखय आनी सर्वांतांतली वाटोय कित्याक राजसाठी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमे जेजू क्रिस्ता तुज्या उदार तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय तुज्या गुरू सभेच्या वावरताचे निश्ठा आनी तुजी खुशी बरोबर तिका शांती दी आनी तूं सिकाय कोणाक सांबाळ तुजो जियेत आनी रास वचवयता सासणाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सगळे आसूं आनी तुमचे सगळे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती देवया. शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. दिसती देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात शेळेच्या जीवनात लागल्या सगळे आमी सुवाकी सोम्यात वेन मजमितरेच्या म्हाका पावना पुंदच्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Prahlatuja, moga Baba, Twoje संस्कार Jezu Chrystusa pamiętać घेता ताची वरवीं आमकां तारण आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांनी ती रायण्याची हे आमी मागता आमच्या सोन्या जेजूचे नांवी आमेन. सगळेच तुमचे सगळे आनी तुमचे सगळे आसूं. सर्व वेदार दे
पूत आनी पवित्र आत्म्याचे आशीर्वाद घालून आमेन. वचून क्रिस्ताच्या मुखार आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बळकार सदांतोनी भोगता पिरगेचे कुळये